अध्यक्ष जो रह चुके हैं दीपक, ये भी आज हमारे बीच में मौजूद है मेरे दोस्त। इनका भी जो है मैं सबसे पहले समीर से गुजारिश करता हूँ कि जो है फूलों से उनका अख्ख्या देशा भितर सगळ्यांक म्हाका खबर आसा की रमजान म्हयनो चालू आसा आनी आमच्या अख्ख्या मुस्लीम भावांचो रमजान म्हयन्या म्हणल्यार हो पाक म्हयनो आसता तेंचो आनी तेज्या लागून ते गेली म्हाका दिसता एक म्हयनो 30 दीस तेंचो उपवास आसता आनी आयज म्हाका दिसता 21वो दीस जो तेंचो उपवास आसा आनी सांजच्या टायमार आमकां सगळ्यांक तेंच्यांनी हांगा आयज इनवायट केल्लें आसता। तेंची इफ्तियारी आयज हांगा केल्ली आसा आनी तेज्या लागून आमी हांगा सगळे जाण प्रेजेंट आसा। म्हाज्या बरोबर म्हाजो खास मित्र आनी तसोच आमचे हज कमिटीचो चेअरमॅन बाब उरफान मुल्ला, तसोच आमचो तेंचे बाकीचे ऑफिस बेरर हज कमिटीचे बाब रशीद जावं समीर जावं, म्हाजो मित्र आदलो आमचो चेअरपर्सन बाब दीपक नाईक, तशेंच बाकीचे आमचो दाबोलीचो आमदार तशेंच मंत्री श्री मोविन गुदिनो आसलेलो, तसोच आमचो वास्कोचो आमदार राजीव सालवे। सो आयज सगळ्यांनी मेळोन हांगा इफ्तियारी केल्ली आसा। आयज आमकां खबर आसा सगळ्या धर्मा भितर हो उपवास हो आसतात। आमच्या हिंदू धर्मा भितर हो श्रावण म्हयनो आसता जो आमी एक म्हयनो आमी सगळे जाण जे वेज रावता त्याच प्रमाणे आतां सद्या आमच्या कॅथलीक भावांचो लँड सिजन चालू आसा। तेंचो फुडल्या म्हयन्याक एप्रिलान तेंचो मागीर इस्टर आसतलो। तसोच आतां तेंचो आमच्या मुस्लीम भावांचो ईद आसतलो 31 तारखेक सुमार। सो अशे सगळे जाण आयज आमचे वास्को पळयता आनी हे कंटिन्युअसली हज कमिटीचे अंडर ते ऑर्गनायज करता आनी गेली 3 वर्सां जाले हो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडटा ते आनी अशेंच हांगाच न्हू बट आमच्या आख्ख्या वास्को भितर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुरगांवांनूय सगळे कडेन हो प्रोग्राम जाता। सगळे कडेन आमकां इनवायट करता, आमी सगळे कडेन वयता कित्याक आयज आमच्या आख्ख्या गोंया भितर सगळे आमी सर्व धर्माचे जातीचे लोक सगळे मेळोन रावता, वांगडा रावता। ते मागीर मुस्लीम जावं कॅथलीक जावं हिंदू जावं सगळे जाण आमी एकामेकाच्या सणांक सदांच वांगडा आसता। आनी परत एकदां हांव तांकां हे जो रमजान म्हयनो आसा तेजी सगळ्यांक आमकां इफ्तियारीक आपयल्ल्या कारणान तेंचे सगळे हज कमिटीचे हांव धन्यवाद म्हणटा आनी तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। पयलीं सुवातेर हांव सगळ्या आमच्या मुस्लीम बांधवांक इफ्तियाराची आपल्या रमजान म्हयन्याची उनुनीत परबी दिता। एक्चुली सांगचें म्हटल्यार आयज आमी हांगा इफ्तियारी केल्लेली आसा। हे सतत म्हाका 3रे वरां दिसता
आणि हे जो आमचो समीर आणि आमच्या मदीं आमचो अध्यक्ष हज कमिटीचो अध्यक्ष बाब उर्फान मुल्ला आमचे कडेन आसा. ही फूल कमिटी एवरी इयर हांगा ह्या सुप्रीम हॉटेलाच्या एका वाठारांत ते इफ्तारी करतात आनी ते इफ्तारी आमी एवरी हेका एटेंड जाता. सांगपाक इतलें बरें दिसता की म्हटल्यार एक आमी तशी दिवाळीक चवथीक सगळ्यांच्या घराघरांनी भोंवता, आमच्या हिंदू बांधवाच्या घराघरांनी भोंवता. तशेंच इफ्तियारीक खंयचे तरी आमचे मुस्लीम बांधव आहा भाव आहा तांकां म्हाजो जो वॉर्ड आसा तो मॅक्झिमम 60% मायनॉरिटीचो आनी त्या वॉर्डान हांव एवरी टायम जिखून येता. सांगचें म्हटल्यार जशें आमी दिवाळीक भोंवता तसो हांव म्हाका दिसता आयज 21वो तेंचो उपवास आनी म्हाका दिसता 9 तरी घरांनी हांव म्हाज्या फ्रेंडाच्या घरांनी जे मुस्लीम म्हाजे फ्रेंड आहा सारके क्लोज तेंच्या घरान हांव रोजा सोडपाक लागून सांजच्या टायमार म्हणजे 6:30 पावणे 7 अशा टायमाचेर हांव तांकां वयता कित्याक म्हाका तें आवडटा. जशें आमी चवथीक गणपती दर्शन करपाक वयता किंवा दिवाळीचे फोव खावपाक घराघरांनी वयता तसो हांव एका इफ्तियारीक एवरी हेका म्हाका दिसता ही 9वी काय 10वी अशें हांव वयता. कित्याक हे आमी एक भावा भशेन एक इक्वली रावपाचो एक हांगा आमकां एक चान्स गावता आनी पिसफूल. आमचे वास्को म्हटल्यार एक मिनी बॉम्बे म्हटल्यार सगळ्या धर्माचे आमचे हांगा लोक आसा. म्हाका परत सांगून दिसता कित्याक हांव जेन्ना इलेक्ट जाता पळय तो म्हाजो 60% वॉर्ड जो आहा पळय तो मायनॉरिटी भाव आसा आनी हांव तांकां तें म्हाका सांगत आसता. सो आमी वास्कोन किंवा आमी सगळे कडेन एक हिंदू मुस्लीम कॅथलीक इक्वली रावन भोंवपाचें हें म्हाका दिसता आनी आमी सदांच ह्या इफ्तियारी आमी मनयतात. हांगाच न्हू जाल्यार काल आमी नीव वाडे केली, त्या पयलीं आमी बायणां केली, अशी रेगुलर चालू आसा. आनी चड बरें दिसता की आमकां आमचे ते भाव आमकां मुद्दमून आफयतात आमकां जॉयन जावपाक आनी आमकां उमेद दिसता आनी आमी हांगा जॉयन जाता. आनी ह्या इफ्तारीक आमी पळयलेलें आसा की आमच्या मदीं उर्फान मुल्ला आमचो हज कमिटीचो चेअरमॅन, तसोच आमचो संकल्प अमोणकर मुरगांवचो आमदार, वास्कोचो आमदार बाब दाजी बाब, तशेंच हांगा मोविन सर मिनिस्टर सुद्दां हांगा ह्या इफ्तियारीक जॉयन जावन गेल्लेले आसा. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले सभी हमारे मुसलमान भाई को हर मुस्लिम को हम सबको ईद मिलाद की रमज़ान करीम की दावत देते हैं और शुक्रगुजार करते हैं। और यहाँ पे हम आपको ज़रूर कहेंगे इंशाअल्लाह आज आने वाले दिनों में हम अपने ये बीजेपी के साथ और अपने कार्यकर्ता के साथ हम आगे चल के इनका पूरा साथ देंगे, साथ में रहेंगे। हमारे वाहिद भाई प्रेसिडेंट, हमारे वाइस प्रेसिडेंट रहते हुए माइनॉरिटी के साथ मिल जुल के बहुत काम करेंगे इंशाअल्लाह। और अब तहे दिल से मैं शुक्रगुजार करना चाहते हैं। एक्चुअली आज तुमी हांगासर येयल्ले आसा, कितें सांगूंक शकता? आज खूब बरें दिसता. आज हज कमिटी म्हणजे आमची जी गोंयची हज कमिटी आसा ताजे मुखेली म्हणजे इरफान भाई आसा ताज्या कमिटीन आज इफ्तार पार्टी दवरिल्ली आसा आनी खूब बरें दिसता. आज आमचें सरकार आज ज्या तरेन काम करता स्टेटीन आनी सेंट्रानूय ताचे कामाची पावती म्हणून आज मोठ्या संख्येन आज मुस्लीम समाज नाल्यार मायनॉरिटी समाज आमचे कडेन जुळत गेल्लो आसा आनी आज तांकांय गेले म्हणजे गेली कितलींशींच वर्सां म्हणजे तांकां बिश्टान कशें दवरिल्लें तशें दवरिल्ल्या कारणान खंय तरी आमकांय फाटीफुटी जातालें. पूण आज काम पळोवन डेव्हलपमेंट पळोवन आनी तांच्या समाजा खातीर ज्यो स्किमी दिल्या नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो तांकां फॅसिलिटीज मेळटा त्यो पळोवन आनी काम पळोवन डेव्हलपमेंट पळोवन गोंयांत दोतोर प्रमोद सावंत आनी आमच्या वयर ऑनरेबल PM आमचो नरेंद्र भाई मोदी हांचें जें काम आज देशभरान चल्लां ते कामाचेर एक विश्वास दवरून आज सगळे आज मुस्लीम समाज नाल्यार मायनॉरिटी समाज आज मोठ्या संख्येन आज BJPन आयिल्ले आसा. ते काम करतात आनी आमचो पक्ष कसो वाडोवप नाल्यार आमचो देश कसो वाडोवप नाल्यार देशाचें कशें फुडें हें करप हाजेर एका विचाराचेर एका चित्तान आमी सगळें काम करता म्हणून बरें दिसता. हाजेय फुडें भारतीय जनता पार्टी खंय तरी सगळ्या म्हणजे आमचो मूळ मंत्रूच आसा की सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास. सो ह्या सगळ्या समाजांक घेवन फुडें वता आसतना आनी सगळ्यांचो प्रयास आमच्या देशा खातीर लाभता आसतना खूब बरें दिसता. आनी जे आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें स्वप्न आसा तातूंत हे सगळे सहभागी जाता आनी विकसीत भारताचें जें स्वप्न आमकां आमच्या ऑनरेबल PMन दाखयलां तें साकार करपाक आज सगळे समाजांतले लोक मोठ्या संख्येन येवन देशाची कसो विकास जातलो हाजेरूच एक चित्त करतात आनी त्या खातीर हांव तांचेंय बी अभिनंदन करता आनी तांकांय देव बरें करूं मेळटा. आमची जे आसा गोंयचे राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक आनी सेंट्राचे जे आज आमचे जे MP जाल्या राज्यसभाचे सदानंद तरणे आयज पक्षाक खातीर जे आसा आनी सगळे समाजा खातीर काम करता. अशें जशें आमचे आमदार दामू आमचे जे दाजी सालकारान तशेंच जे आसा मोवीन जे मंत्री जे आसा तेणें जे आसा बेस्ट विशीस दिल्या. हेजे एकूच उद्देश आसा की दाजी सालकार तुम्ही वास्कोन तुमी भोवपाक गेला ते कशें परमनंट काम करपाक लागला की ते कब्रस्तानाचो इश्यू जावं मस्जिदीचो इश्यू जावं मायनॉरिटीचो इश्यू जावं ते स्किम्स जावं लोकल लेवलाचेर प्रत्येक मनशाचेर परत जे आसा स्कीम पावोवपाचें काम जे आसा आमचो प्रत्येक आमदार भारतीय जनता पार्टीचो जो आसा सक्षम आसा आमचो भारतीय जनता पार्टीचो
प्रत्येक कार्यकर्ता जो आसा ही स्कीम सरकाराच्यो जे आसा लोकां पर्यंत पावयतालो आनी जी स्कीम पावयता आसतना कसले डिस्क्रिमिनेशन न करता ही स्किमाचो बेनिफीट जे आसा आयज जे आसा सरकाराचे तर्फेन जे आसा सगळे कम्युनिटीक पावपाक लागला आनी विकसीत भारत जे आसा देशाचे जे सपन आसा आमचे जे आसा 2047 हे म्हाका दिसता डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सपन आनी जे नरेंद्र मोदी सपन जे आसा हे पुराय जावपाचें आसा. देव बरें करूं. अध्यक्ष जो रह चुके हैं दीपक, ये भी आज हमारे बीच में मौजूद है मेरे दोस्त. इनका भी जो है मैं सबसे पहले समीर से गुजारिश करता हूँ जो है फूलों से उनका